मंगळा सरेस्परा बापा काळज जाणता आम्ही तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस दिलाय बरी भलायकी दिलाय कुडीचे मतीचे आत्म्याचे दादुस्काय दिलाय दैवी कुटाम दिलाय भावार्थी लोक दिलाय तुका वळखले भावणी भुरगीं तांचो मोग आनी आदार दिलाय मात्र न्ही आयचो सगळो दीस भोव मंगळा सरेस्परा बापा तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवंक तुज्या आराधन करूंक आनी खलतेपणान तुजे उतार आयकूंक एक खालतो आत्मो तुवें आमचे भितर घालाय ह्या पसत तुका अर्गां दिता वय सगळो संवसार तुजो संवसारांतली सर्व रचना तुजी जाल्यार सगळीं तुका वळखनात पूण तुका वळखोवचें खलतेपण तुवें आमकां दिलाय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर तुजी वळख तुवें आमकां करून दिलाय ह्या पसत तुका अर्गां दिता आनी ह्या भोव पवित्र घडये तुजे उतार आयकूंक आयिल्ल्या म्हाका आनी तुज्या मोगान आयकूंक आयिल्ल्या भुरग्यांक आमकां आमी तुज्या अधीन दिताना वय सरेस्परा बापा न्हय पदवेन वा बोळान तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्त्यान सामर्थ्यान आनी अधिकारान आमी सुवार्ता प्रगट करूंक आनी तितल्याच खालतेपणान ही सुवार्ता आमी मानून घेवन तुका महिमा दिवची जिणी जिवंक तूं आमकां फोव कर हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 आमी ते कंतार म्हणया मागण्यांचें घर कोड म्हजें मागण्यांचें घर काळीज म्हजें मन म्हजें मागण्यांचें घर मागण्यांचें घर कोड म्हजें मागण्यांचें घर काळीज म्हजें मागण्यांचें घर मन म्हजें मागण्यांचें घर सरेस्परा देवान 5 दीस आमचे खातीर मनशां खातीर घरां बांदलीं 6व्या दीस ताणें आपणा खातीर घर बांदलें वय मू तें घर कोण आमी वय मू सरेस्परा देवान आपणाक रावच्या खातीर घर बांदिल्लें तें जावन आसा आमी आतां देवाचें घर म्हणटाना तातूंत स्तुती आसूंक जाय आराधन आसूंक जाय देवाक महिमा आसूंक जाय की नाका वय मू देवाच्या घरांत देवाची स्तुती जाता देवाक महिमा दितात देवाचें आराधन जाता जायना जाल्यार तें जाता सैतानाचें भुंयार वय की न्हय देवाक महिमा जाल्यार मात्र तें देवाचें घर आनी देवाक महिमा जायना जाल्यार तें जाता सैतानाचें भुंयार मोगाळ भावा भयणीनो आमी कोण जावन आसा देवाचें मंदीर देवाचें घर आनी एक पावटी आमी जाणाव जाय इतल्या वर्सांत आमी मागणें करता ह्या मागण्यांक घेता जाल्यार आमी निराशी जावन नजो मागण्यांत केदाळारी मागण्यांत आमी केदाळारी निराशी जावंक नजो आतां एक पावटी तुमी चिंता एक पावटी आमी सुमार तेंपान मागता एका कामाचे इंटरव्यूक आमी वेता इंटरव्यू दिता इंटरव्यूत आमी फेल जाता वय मू त्या जाल्यार आमी निराशी जावंक जाय की आमी कितें चिंतीची देव म्हाका हाज्या प्रास बरें काम दिता देखून ह्या इंटरव्यूत म्हाका फेल केला म्हण चिंतीचे आमी वय की न्हय आतां तुमी एक सैरीक पळोवंक वेता जिणी सांगाती सोदूंक वेता जावंक प्रती सैरीक चुकली त्या जाल्यार कितें चिंतीचे देव हाज्या प्रास बरो जिणये सांगाती म्हाका दितलो देखून हें देवान कितें केलां सुकयलां जायत्या वेळार आमी निराशी जावच्या जाग्यार आनी चड बरवशान बराजे मोगाळ भावा भयणानो आमी केदाळार निराशी जावंक नजो हे मागणें म्हणटना दिसान दीस आमकां देवा थंय आनी विश्वास पात्यणी भावार्थ कितें जावंक जाय सोडोवंक जाय देखून आज आमी थोडो वेळ मागण्या विशयांत आमी ध्यान करया जेजून आमकां बरें मागणें शिकयलां वय मू खंयचें मागणें तें आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडो दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार आमेन तुमकां मागोवंक येता गी मागणें करूंक कळीत आसा गी मोगाळ भावा भयणानो आज आमी ह्याच आमच्या बापा वयसांत आमी नियाळ करया कितें आमकां जेजून शिकयलां कशें आमी तें मागणें म्हणचे कोणाक आमी महिमा दिजे गी म्हणून आमी सुरू करया जेरेमिया प्रॉफेट बूक ऑफ स्वर 40:8 वोळ 40:3 आयका पयलें सरेस्पर देवान तुज्या आनी म्हज्या मुखार 3 संगती दवरलात जेरेमिया 48:43 जेरेमिया 48:43 मोआबाच्या निवासियानो बिरांत फोंडो आनी पास तुमचे मुखार आसात सरेस्परा देवान तुजे आनी म्हजे मुखार 3 संगती दवरलात कितें पुरा दवरला बिरांत बिरांत फोंड आनी पास तुमचे मुखार आसात आतां 3 एक विंचून काड म्हळ्यार आमी खंयचे विंचून काडयेत फोंड जाय गी पास जाय गी कितें भिरांत कोणाची भिरांत सरेस्पराची भिरांत देवाची भिरांत जर आमी भिरांत विंचून काडटा जाल्यार आमकां फोंडय चुकता आनी पासय चुकता वय की न्हय चुकता की चुकाना आमी देवाच्या भिरांतीत आसतना हेरांक भिवची गरज आसा गी
आमी म्हणटा न्ही बेंबेरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता कश्टांत पडताना. पूण मोगाळ भावा भयणीनो ही भिरांत आयकूंक आमकां बरी दिसता वय मू पूण त्या भिरांतीन जिवंक बारीक कश्ट आसात गिनांत कश्ट आसात वय मू. एक एक पाटी हांगा देवाचे उदर दितल्या मनशांनी सत सांगतना आयकूंक कश्ट जाता न्ही गे. कश्ट जाता की जायना दुखता की दुखाना पूण सत आयकूंक कश्ट जाल्यार आयकून दुखल्यार ते आमी आयकून जिरोवन घेवची की नाका जिरोवन घेवची. सताक आमी पयस जाल्यार एक दीस पोटी आमकां संपूर्ण गिल सोडटले संवसारांत वय की न्ही. देखून मोगाळ बाबडीनो सता प्रमाणे जियेचे जाल्यार पयलीं आमी देवाची भिरांत विंचून काडूंक जाय. कितें विंचून काडूंक जाय देवाची भिरांत. तुमकां सगळ्यांक आसा की देव भिरांत तुमी भिरांतीन जियेतात की. पळया बायबलांत बरें बरें दाखले आसात. एलिशा प्रवादीचो सेवक जावन गेहाजी आसलो वय मू. गेहाजी बळवंत प्रवादी एलिशा प्रवाद्यांचे पंगडच ताणें केल्लें जाल्यार गेहाजीक देवाची भिरांत आसली की प्रवाद्या सांगात आसूनय ताका देव भिरांत नासली. ह्या इज्रायल परजेक तुमी पळया मैजे खालता वय मू देव भिरांतीचो वय मू सगळे इज्रायल परजा त्या मैजे सांगात आसोनी ती परजा देवाक वळखोंक ना. ह्या तुमी नव्या सोल्ल्यांत आयल्यार जेजू क्रिस्त वय मू जेजू क्रिस्ता सांगात जुदास आसलो की नासलो आसलो वय मू आसोनी जुदासाक जेजूची भिरांत आसली की देवाची भिरांत आसली की आमकां एक एक पटी अशेंच जाता. आमी मागण्यांत आसां सेवेंत आसां ह्या जमतींत आसां पूण देव भिरांत नासतानाय आमी जिवंक सकता मोगाळ भावा भयणानो सकतांव घेना. जायते बायबलांत घडीत आसात लोक देवा सांगाता जियेवनी देव भिरांतीन जियेवना. लोक एका प्रवाद्या सांगाता जियेवनी तो देव भिरांतीन ते जियेवना. लोक देवाच्या प्रवाद्या सांगाता आसोनी तांकां देवाची वळख जावना त्या भिरांतीन ते जियेवनात. देवाक सगळ्या प्रास चड मानूं आता कितें म्हणल्यार मोगाळ भावा भयणीनो आमी ताका भिरांत दाखयता पळय ती मात्र ताका चड मानूं आता चड मेसवाता. आनी देवाची भिरांत आमी विंचून काडटना हांगा फोंड चुकलो पाशी फोंड आनी पास कोणें तयार केला तुका आनी म्हाका देवसारान देवाच्या विरोधान. खंय देवाचें नांव येता थंय देवसाराचेंय नांव येता. खंय देव हांव आसा म्हणटा पळय देवसार तुका ना म्हणटा कोणचे प्रयत्न करता की करिना करता. देखून पयले मागण्यांचें जिवीत म्हळ्यार पयले आमकां समीत देवाक समर्पीत जायचे. रोमन चॅप्टर 12:1 ऐका हर एका मागण्या प्रास मुख्य मागण्या खंयचे सांपल सांगता आमकां. रोमन चॅप्टर 12:1 तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकुळतीचो उगडास काडून हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिजय. हें जावं तुमचे आत्मीक बलिदान. पयल्या मागण्या खंयचे जावन आसा आमकांच आमी देवाक खंयची तूं काणीक दिताय बलिदान दिताय मोगाळ भावा भयणीनो तें देवाक मानवाना. जर तूं आनी हांव देवाक मानवाना हांव जाल्यार पयलीं आमी कोणाक मानूंक आसा आमकांच आमी एक काणीक जावन सरस्परा दिवंक आसा. पळय हांव आतां शिकोवन दिता वय मू जर हांव मानवाला जाल्यार मात्र देवाक म्हजी शिकोवणी मानवात येयली आनी आयकल्ल्या तुमचेर तो अभिशेक आसतलो. जर हांवच देवाक मानवो ना ती शिकोवणी देवाक मानवची ना आनी आयकल्ल्या तुमकां कांय बरेंपण खंडीत जायना. तुमी जाणात कांय ना आनी आबेलान दोगांयनी सरस्पराक बलिदानां भेटयली वय मू कोणाचें मानवालें कित्याक आबेलाची काणीक मानवाली. आबेल पयलो मानवालो देवाक. आबेल मानवालो देखून ताजी काणीक ताका मानवाली. कांय मानवोंक ना देखून ताजी काणीक देवाक मानवोंक ना. देखून आमकांच आमी देवाक समर्पीत जाय नासतना आमी कितें करता पळया काणीक जावं दी मागणें जावं दी शिकोवण जावं दी बलिदान जावं दी हें देवाक मानवाना म्हणटा मोगाळ भावा भयणानो. देखून पयले आमी देवाक मानवोंक शिकायची. कितें शिकायची पयले मानवोंक शिकायची. खंयच्या रितीन हांव देवाक मानवता मेसवता हें तुवें आनी पयलें शिकोवंक आसा. देखून जेजू क्रिस्ताच्या काळार आमी ह्या आतां इल्लेशा वेळान आतां पळया थोडे जाण जेजू सरशी येतात वय मू आनी कितें म्हणटात आमकां पयलें मागोवंक शिकय म्हणटात. लुका 11:11 पयलीं वेळ आमी आयकोवया पळया ते पयले येतात आनी जेजू कशें विचारतात पयलें मागोवंक शिकय म्हणटात. लूक चॅप्टर 11:1 वाच. एक पावटी जेजू एक सुवातेर मागणे करून आसलो. मागणे जातच शिसा मदल्या एकल्यान ताचे लागीं म्हळें सोमिया जो हांव आपल्या शिसांक शिकयल्ले बरी तूं आमकांय मागणे करूंक शिकय. कितले जाण सांगतात जेजूक येवन कितले जाण सांगतात म्हाका मागणें करूंक शिकय म्हणून. एकलो मात्र सांगता. जायतो लोक थंय आसलो लोकांक सोडया 12 जाण शीस आसले पूण जेजूक विचारचें कोणें
एकल्यान मात्र सोम्या आमकां मागणें करूंक शिकय म्हणून. तुमकां शिकची संवय आसा गी? शिकची संवय आसा गी? तुमकां मागणें करूंक येता गी? न्ही जिणयेंत केदाळार आमकां सगळें कळीत आसा. म्हाका कितेंच गरज ना म्हणून केन्ना आमी चिंतूंक नजो मोगाळ भाव भयणीनो. कितें म्हणल्यार सगळें कळीत आसा म्हणले मनीस जायते शिरकोन पडटात गी ना. म्हाका कोणाची गरज ना म्हणले मनीस शिरकोन पडटात. पूण तुका कांयच कळीत ना म्हणून खालतो बोळो जावन सोम्या लागीं येताना सोम्या म्हाका शिकय म्हणटाना सोमी शिकयता गी? शिकयना. खंडीत शिकयता मोगाळ भावा भयणानो. आनी हे लोक येवन विचारतना जेजू कितें करनासा? स्टार्टिंगार वाच. एक पोटी जेजू एक सुवातेर मागणें करनासलो. कितें करनासलो तो खुद्द मागणें करनासा देखून ताका पळयल्लो आनी एकलो म्हणटा सोम्या म्हाकाय शिकय म्हणून. आतां आमी मागणें करनासले आमकां पळयल्यार आनी एकले विचारतात वय मू वय गे न्ही. आतां तूं इस्पीट खेळोन आसल्यार, तूं विस्की पिवून आसल्यार पळया, तूं टी व्ही पळोवन आसल्यार तुजो पूत कितें करता, तुजीं भुरगीं कितें करतात. जर तूं भुरग्यां मुखार मागणें करताय तर भुरगीं तुका विचारतलीं डॅडी म्हाकाय मागणें करूंक शिकय, मम्मी म्हाकाय मागणें करूंक शिकय म्हणून. आमी कितें करता पळया, तेंच आमची भुरगीं करतात की करिनात? करतात. आमी तांकां सांगची गरज ना. आनी पळया हांगासर शीस येवन एकलो येवन आमकां सुवार्ता प्रगट करूंक शिकय म्हणना. कितें म्हणना? सुवार्ता प्रगट करूंक शिकय म्हणना. कित्याक म्हळ्यार सोमी सुवार्ता प्रगट करनासलो वय मू. जेजू आमकां शिकय म्हणना. पळया आमी हांगात इतलो लोक आसा, हर एकल्यांनी सुवार्ता प्रगट करूंक जाता गी? जायना. पूण मागणें करूंक हर एकल्यांक जाता गी? जायना. खंडीत जाता मोगाळ भावा भयणानो. आनी आतां हांव सुवार्ता हांगा देवाची उतर दिता जाल्यार बालायकेन तो बरो आसा, आतां घटमूट आसा, सारकें आसा, कांय पिडा ना देखून हांव हांगा उबें रावला वय मू. पूण मागणें करी जे जाल्यार पिड्यान जाल्यार मागणें करूंक जाता की जायना? तूं बेड्डात आसतना, पिडेंत आसतना, एकलोच आसतना, सोलोन वेताना जाय जाल्यार तुवें न्हिदल्या लागीं मागणें करीत वय मू. न्हीद येवना म्हूण चिंत, थंय तुवें मागणें करूंक जाता की जायना? खंय सरी तुवें आनी मागणें करूंक जाता, पूण खंय सरी तुवें आनी सुवार्ता प्रगट करूंक जायना. आनी मागणें हर एकल्यांनी करीत, सुवार्ता एकल्यान मात्र प्रगट करीत मोगाळ भाव भयणीनो. ह्या दोगांनी करीत, ह्या तेगांनी करीत. पूण हांगासरले हर एकल्यांनी मागणें करूंक जाता की जायना? न्ही जाय की मागणें म्हणल्यार कितें? देवा लागीं तुजो आनी म्हजो संबंद, रिलेशनशीप. हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगलां, जायत्या फावटी तुमी आयकलां. मनशा लागीं एक दोन संगती आसूंक जाय. एक देवा लागीं संबंद सारको आसूंक जाय आनी एक पेल्या लागीं संबंद सारको आसूंक जाय. हें देवाकी मानवता, मनशाकी मानवता. आनी तुवें दिल्ली काणीक बलिदाना स्तुती सगळें सरेस्पराक मानवता. मागण्या शिवाय तुका आनी म्हाका देवा लागीं सारको संबंद दवरूंक जाता गी? खंडीत जायना मोगाळ भावा भयणीनो. तुमी काणीको दिया, बलिदाना दिया, दांतलो एक वांटो दिया, देवा लागीं संबंद दवरूंक जायना. जर तूं मागून देवा लागीं तुजें रिलेशनशीप बरें आसा, संबंद बरो आसा, उपरांत तूं सगळें करताय पळय तें देवाक मानवता की मानवना? खंडीत मानवता. ते खंडीत मेसवाता. हे जुदेव आनी फारीजेव कितें चिंतेले जाणान गे तुमी? देवा लागीं आमकां लागीं सरूंक जायना, देवा लागीं आमकां बरो संबंद दवरूंक जायना. कित्याक देव सरकार आसा, आमी भुमीत आसा म्हूण ते चिंतेले. पूण जेजू तांचे मूर्ख चिंता काडटा. तुमी देवा लागीं बरो संबंद दवरूंक जाता, देव तुमकां लागीं जाता. तुमी कितें करीचे? मागणें करीचे, मागाचे. आनी कितलें आमी मागता पळय तितलो आमचो देवा लागीं संबंद बरो जाता की पाड जाता? आतां तुमी दाखल्या खातीर कितलो बायबल वाचतात तितली तुमकां सतां उगडा बी जातात की जायनात? तुमी कितलें शिकवण आयकलात तितलें तुमकां सतां कळीत जातात की जायनात? कितलें आमी मागता तितलें आमची भिरांत भायर पडटा की पडना? पडटा. मागीर हांगा पाटयो लुकास वंजालो अवस्वर 12 वळयका. पळया जेजूची जिणी पळया ह्या संवसारांत. जेजू क्रिस्ताची जिणी कशी आसली पळया. लूक चॅप्टर 6:12 ऐका. त्या दिसांनी ते मागणें करूंक म्हूण एक दीस जेजू दोंगरार चडलो आनी थंय सगळी रात ताणें देवा लागीं मागणें करून करसिली. कितलो वेळ? कितलो वेळ? सगळी रात मागण्यार आसलो मोगाळ भावा भयण्यानो. म्हाका भारी आजाप. जेजूक न्हीद येवना गी एक चुरमणी. तुमी सगळी रात कोणी मागणें करतली आसात गी? सादच ना वय मू. मागीर सकाळी आमकां सोलोंकूच जावचें ना. पोंड खंय रोड खंय म्हूण आमकां दिसचो ना वय मू. पूण आमचो लोक विचित्र. जेजू पळया सगळी रात मागणें करन दिसाक सुवार्ता प्रगट करतलो वय मू. आमी सगळी रात न्हिदोनी आनी रातीक सोडा थोडी दिसाकी न्हिदतात. गेल्या त्या शिकवणेंत गेल्या त्या हप्त्यांत फादर जेरीन सांगलां मनीस अर्दी जिणी न्हिदोन काडटा वय मू. वय की न्ही?
आतां 60 वर्सां तुका प्राय जाल्यार 30 वर्सां रात आसा गी ना तें तूं 30 काड मागीर इगर्जेंत हॉलांत पुराय न्हिदलो वेळ धर दिसाक न्हिदलो वेळ धर सगळें धरल्यार 60 वर्सां 40 वर्सां खंय गेली उबें रावचें बारी उणें मनशान मोगाळ भावा भयण्यान हांगा जेजूक मागणें करची गरज आसा की ताजे जिणेर आसली की ताका मागणें करची गरज ना तो तुका आनी म्हाका शिकयते आसा आमी मागणें करी जेई म्हणून आमकां शिकोवच्या खातीर ताणें सगळें जिणेंत केल्लें ताका मागण्याची गरज आसा की ताका मागण्याची गरज ना तो बापाच्या एकवटांत आसलो बापानी तो एक जावन आसले ताका मागण्याची गरज नासली तुवें आनी हांवें कशें ह्या संवसारांत जियोंक आसा धाकल्या खातीर पळया मुखार मुखली वळवास कित्याक तो सगळी रात मागण्यांत आसलो मुखली वळयका त्या देळा कळटा दीस उजवाडतास आपल्या शिसांक ताणें 600 आपयलें आनी तांचे मदल्या 12 जाणांक विंचून काडून तांकां दर मुदत म्हणून नांव दिलें कित्याक सगळी रात तो मागण्यांत आसलो 12 जाणांक विंचून काडूंक आसलें पळया सगळी रात मागण्यार आसोनी एकलो देंवन चार विंचून काडलो की काडून पळया आमी थोडी कामां करूंक वेता मोगाळ बाबडे मागणें नासतना आमी कामां करूंक गेलीं ती कामां सुपळ जायनात धाकल्या खातीर तुमी एक आतां घर बांदूंक वेतात घरचें फावंडेशन घाला म्हूण चिंता तें फावंडेशन घालच्या पयलें सगळ्या कुटुंबा समेत हांगा येवन पयलें तुमी कितें करीजे एक वस्ते रितीर करीजे आनी तो जागो तें फावंडेशन तें घर तुमी देवाक समर्पून दिजय खंयचेंय काम करच्या पयलीं आमी कितें करीजे मागणें करीजे आमी देवाक समर्पीत जायजे म्हूण जेजू आमकां दाखोवन दिता जावंक परत तुमी गल्फाक वेतात या युरोपाक वेतात वेच्या पयलें हांगा येया एक वस्ती रितीर करा तुमची जिणी कितें करा देवाक समर्पीत कर सोडा हांगा जेजू सगळी रात मागणें करा म्हणना पूण कितेंय करच्या पयलें तूं आनी तुजें कुटुंब देवाक समर्पीत जाया म्हणटा कितेंय तूं करताय जावं पळय बिजनेस करच्या पयलें तूं ये देवाच्या पांयां तळा ये कुटुंबा समेत ये ताका खालतो जा आनी कितें कर देवाक समर्पीत कर मागीर तें काम करूंक वच देवाशिर्वाद घालता की घालिना मोगाळ भावा भयणीनो पळया जेजूकच तर सगळी रात जेजूक मागणें करूंक पडलें जाल्यार तुवें आनी हांवें रातीक सोडा दिसाकी करीचे रातीकी करीचे वय की न्ही करूंक आसा की ना आं संवसार तुमकां एक पटी मागण्याक वयतल्यांक रितीरेक वयतल्यांक सकला घालूंक पुरो कितें करूंक पुरो सकला घालूंक पुरो तुमची निंदा करूंक पुरो भिये नाकात जेन्ना तूं सकला पडताय पळय तेन्ना देवान तुका मेळचो वेळ जावन आसा कोण तुका सकला घालता पळय त्या दाडा तुका देवान मेळचो वेळ जेजून जाकेवाक सांगू ना जाकेवा सकला देव आज म्हाका तुमच्या घरा देवान मेळचो वेळ सकला पडताना कोणी तुजी निंदा करतात कोणी तुका हल्क करतात भिये नाका कोणाय मुखार मागोवंक कावचे नाका या दाक्षे नाका जेजू क्रिस्तूचो सगळी रात दिंबेर पडला आनी बापा लागीं मागला वय मू तुका आनी म्हाका मागूंक लज आसा गी ना भिरांत आसा गी ना किर्तनाचो बूक अवस्वर 60 आनी 5 वळ 2 आनी 3 वाच साम 65 वर्स 2 आनी 3 मागतना कितें आमकां दिता पळया देव कित्याक तूं आमचे प्रार्थना आयकताय तूं आमचे मागणें आयकताय सगळे मनशाकुळ तुजेशी येता सगळ्या मनशाकुळ तुजे सरशीन येता आपल्या पातकाचें वजें घेवन येता आमचे गुन्यांव अगणित आसात पूण तूं तें बक्षिताय पळया आमी निजाय की मागणें करूंक आज आमी मागणें करूंक आयल्या वय मू देवाचे उतर आयकूंक आयल्या वय मू ताजी स्तुती करूंक आयल्या ताका महिमा दिवंक आयल्या वय मू पातकांचो आमकां उगडासच ना वय मू आसा की उगडास पूण तूं पाटी वयतना तो पातकाय बोगसून धाडटा खंय तूं आयलाय ताजी स्तुती करूंक ताजें आराधन करूंक ताका महिमा दिवंक ताका आयकूंक आयलाय वय मू तूं पाटी वयतना तुजो आत्मो कितें करता तो नितळ करून धाडता शुद्ध करून धाडता तुवें बक्षी सोम्या म्हणची गरज ना तो तुका बक्षूनच धाडता खंय पळया पोरच गेल्या आपल्या हांवें न्यूज वाचले एका न्यूजांत तुमी वाचला जावंक पुरो एकलो गुजरी काल्यां बेकार म्हणटा ती गुजरी इस्तलो बापय त्याच्या पुताक ताणें 1.6 लाख 1,60,000 नवे आयफोन आयला आपले आयफोन 16 ते काण घेवन दिले खंय धाव्यांत ताणें बरे मार्क हाडल्यात म्हणून पुताक हांवें चिंतलें एक संवसारी बापाय आपल्या भुरग्याक बरो शिकता म्हण तितले मोलादीक मोबायल दिता जाल्यार तो सर्गीच बापाय ताज्या भिरांतीन आनी मोगान आमी जियेताना ताका कांय उणें आसा गी ताजे लागीं आमकां दिवंक उणें आसा गी तो कितल्या मापान आमकां दित न्ही मोगाळ भावा भयण्यानो दिता की दिना ताजे लागीं मागोवंक आयिल्ल्यांक तो उणें करता गी ताका खालतीच जाल्यांक तो उणें करता गी केदाळारी करिना बाबा विजयान बरो दाखलो दिलो उडल वय मू मुयेसो वय मू एक आतां आमकां पळयल्यार कशें दिसता आमी व्हडले पर्वता बरें दिसता वय मू
तशें देव कोण व्हडलो पर्वत आमी ताज्या बरी मुये बरी वय मू राष्ट्रां एका कणा बरी म्हणून व्हडलो आमी आयकलें देखून ताजे लागीं मागोवंक आयल्याक तो आमकां कांयच उणें करिना कांयच उणें करिना तर आमी मुखार आयकुया आतां जेजू कशें आमकां मागोवंक शिकयता मातेवास सवांजेल अवस्वर 6 वळ पयली वास मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 9 आतां मागोवंक शिकय म्हणल्याक जेजू मागोवंक शिकयता कितें आमी आयकुया तर तुमी अशें मागा आमच्या बापा सर्गींच्या जशे सर्गी तशे भुमी पयिल्ले आमच्यो गरजो मुखार दवरूंक सांगलां गी आमचे गरजो मुखार दवरूंक ना पयिल्ले जेजून शिकयल्ले आमच्या बापांत 3 संगती आसात एक देवाचें नांव पवित्र जायचें एक देवाचें राज आमी सगळ्यांनी मेळोन सकला हाडिचें तिसरें देवाची खुशी ह्या संवसारांत जायची ताज्या उपरांत तुज्यो आनी म्हज्यो गरजो आमी मुखार दवरूंक गरजो मुखार दवरयेत 4थें स्टेप 1 2 3 न्हय उपादेश दिताना देवान पयले 3 उपादेश कोणाक दिल्यात कोणाक महिमा जायची तुका आनी तुज्या देवाक संबंध पडलेले 3 उपादेश हांगाय तशेंच कोणाचें नांव पवित्र जायची आतां हांव देवाचें उतर दितें आसा कोण पवित्र जाते आसा तुमी आयकोन आसात कोणाचें नांव पवित्र जाते आसा देवाचें नांव पवित्र जाते आसा आनी पळया तूं जिणयेंत कितलें सत उलयताय पळय देव पवित्र म्हण तूं प्रगट करूनच वेताय तुवें सुवार्ता प्रगट करची गरज ना तुज्या जिबेंत सत उलय देव पवित्र म्हण तूं प्रगट करूनच वेताय फटी उलयतना देवाक आमी फटकिरो करता कितें उलयचें सत उलया देव पवित्र जाता आनी केदाळारी आमी आमच्या दिसपट्ट्याक रासा खातीर काम करता वय मू या परगांवांत वेता वय मू मोगाळ भाव भयण कोणाचें आमी चोरूंक नजो चोरूंक जाय गी आमी चोरल्यार देवाचें नांव पवित्र जाता गी कोण चोरता चोरी करची कोणें कोणाक देवाचेर भरवोसो ना हांवें मागल्यार देव दिना देव खंय आसा गी असो जाल्यार मनशान मात्र चोरी करची तुका देवाचेर भरवोसो आसा जाल्यार तूं चोरी करताय गी म्हजो देव आसा आनी हांवें मागलेलें तो म्हाका दिता म्हणचो भरवोसो तुका आसना गी खंडीत आसा देखून सगळो दीस आमी हरयेकले हांगा म्हाका दिसता सकाळीं उठतेर आमी हें मागणें म्हणटाच वय आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं म्हणटा वय म्हणून मांद्री घाल न्हिदल्यार जाता गी सकाळीं तावन सांज पर्यंत ताजें नांव पवित्र जावच्या खातीर कितलें काम तुवें आनी हांवें करूंक आसा तें करूंक आसा गी ना तें करूंक आसा जेजू पळय सगळो दीस त्या बापाचें नांव पवित्र करूंक कितलें साध्य आसा तितलें तो करतलो गी ना ताणें शिकयलें मात्र न्हय ताचें नांव पवित्र आज तुका आनी म्हाका हांगा कित्याक आपोवन हाडलां तुमी जाणात गी बापाचें नांव पवित्र जायचें देवाचें नांव पवित्र जायचें त्या खातीर तुका आनी म्हाका आपोवणें दिलांच आनी कितली ताका तुमी पळया साक्ष दितात ताजें नांव पवित्र जाता की जायना बरी जिणी जी येतना ताजें नांव पवित्र जाता की जायना तुमी हेरांक कोणायकी वचोन देवाची वळख दितना ताजें नांव पवित्र जाता की जायना खंडीत पवित्र जाता मोगाळ बाबा भयणानो हांगा जेजून आमकां शिकयलां खाली आमच्या बापा म्हणून बापाचें नांव काडीचें बापाचें नांव पवित्र जायचें मोगाळ बाबडीनो खंयच्याय आमकां आयुधाची गरज आसा गी खंयच्या हत्याराची गरज आसा गी खंयचें गरज ना देखून आमी मोगाळ भावा भयणीनो जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांचो सारांश कितें तातूंत कितें सत आटापून आसा हें तुवें आनी हांवें जाणा जावंक आसा आज पळया लोक तांकां खुशी आयिल्ल्या बरें देवाचें आराधन करनासा खुशी आयिल्ल्या बरें देवाक महिमा दिवन आसा वय वय गी न्हय तांकां खुशी आयिल्ल्या बरी पूण जेजून तशें शिकोवंक ना आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव तुज्या चिंतनांनी करण्यांनी शब्दांनी हर एका रितीन कोणाचें नांव पवित्र जायचें तुका आनी म्हाका रचलां कोणें रचलां न्ही गे ह्या मनशांनी केल्ल्या देवांनी संवसारांतल्या पडकिऱ्या देवांनी तुका आनी म्हाका रचलां गे एपेसकारांक बरयलें पत्र वस्वर 2:10 वळा आयकोन फाटी येवया एपेजियन चॅप्टर 2 वर्स 10 वास कितें म्हणटा वय आमी देवाच्या हाताचें काम क्रिस्त जेजू थंय आमी बरें आदान जियेजे म्हणून सुरवेर तावन येवजिल्ल्या फर्माने ताणें आमकां रचल्यांत एकल्या लागीं विचारलें खंय देवान मनशाक कित्याक 6व्या दीस रचलें गी म्हणून आराने दिना वय 6व्या दीस रचलें गी म्हणटाना ताणें म्हणलें खंय पयले दीस मनशाक रचलें जाल्यार देवाक खंयचें काम करूंक दिनासलो म्हणून देवा तो दर्यो थंय दवरनाका हांगा दवरी न्हंय थंय दवरनाका हांगा दवरी म्हाका वचोंक पयस जाता सुर्यो तितल्या वयर दवरनाका म्हाका इल्लें भाकरी उन करूंक आसा सकला दवरी म्हणून देवाकच काम करूंक दितो ना खंय तो आनी तुमी जाणात देव
पहिल्या उत्पत्तीच्या पहिल्या वस्वरांत उलयला वय मू उलयला वय मू कोणा लागीं उलयला आकाशा लागीं उलयला पृथ्वे लागीं उलयला रूख झाडां करतना भुमी लागीं उलयला मासल्यो करतना दर्या लागीं उलयला उदका लागीं उलयला वय मू उलोवन ताणें केला वय मू पूण तुका आनी म्हाका करतना कोणा लागीं उलयला तुका आनी म्हाका देव करतना रस्ताना कोणा लागीं तो उलयला आमच्याच सारक्याचो तो ताज्याच लागीं उलयलो आनी कोणा लागीं उलोवना रुखा लागीं न्हंय लागीं दर्या लागीं तो उलोवना कोणा लागीं उलयलो तो ताच्याच लागीं उलयलो आमच्याच सारक्याचो आमच्याच रुपाचो कोणाक आमी करुया ताज्या हाताचें काम आमी ताज्या हाताचें काम म्हणटना आमी ताज्या हातांत न्हू तिगरा बरी निकळून वचूंक ना ताज्या हातांत रावूंक तिगूर कोत्ता आसा मू तो हातांत रावता गी बुळक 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 मांडो मेळ्ळ्यार बचाव नाजाल्यार खंय ताका धरूंक सादना आमी ताज्या हाताचें काम ताज्या हातांतच आमी रावोंक आसा रावतना आमकां आशिर्वाद आसा गी ना खंडीत आसा देवान मन जातीकी स्वास घालो मनशाकी स्वास घालो वय गी न्हय मन जातीकी स्वास आसा मनशाकी आसायना मन जाती न्हिदता आमी न्हिदता वय मू ती खाता आमी खाता वय मू ती काही 1-2 नंबर आसा आमकां 1-2 नंबर आसा गी ना पुरो आसा फरक कितें आसा ती काय राग येता आमकांय राग येता वय मू मन जातीक राग येनाय ती हाणटा आमी हाणटा खाली शिंगा मात्र आमकां नात फरक कितें तिका खाली स्वास दिला तुका आनी म्हाका जिवाचो स्वास दिला म्हणल्यार आत्मो दिला मोगाळ भावा भयण्यानो फरक आसा गी ना आमी ताज्या हाताचें काम ताज्या बरीच आमकां आत्मो दिला देखून आमी ताज्या हातांतच आसूंक जाय ताकाच ताजें नांव पवित्र करूंक जाय आनी ताका पवित्र करतना तुका तो अशुद्ध सोडता गी हांव कितलो ताका पवित्र करता पळय तितलो म्हाका तो पवित्र करता गी करिना पळय न्ही गी आमी म्हणटा न्ही पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर सदैव जावं आतां आनी सर्वदा ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा कोणाचें नांव देवाचें नांव जेजूचें नांव पवित्रात्म्याचें नांव त्रिएक देवाचें नांव मोगाळ भावा भयण्यानो आमकां चड आनी चड महिमा दिवंक आसा स्तुती करूंक आसा कितले आमी महिमा दिता कितले आमी स्तुती करता आराधन करता परगट करता तितल्यानच तो पवित्र जावन वेता की वचना खंडीत वेता तितलोच तो पवित्र जाता देखून आमी मागण्या म्हणटाना चड बडा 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 या चड वेळ म्हणची गरज ना म्हणटा मागीर हांगा पाटयो माते वाचो वांजेल अवस्वर 7वी वळ वाच मॅथ्यू चॅप्टर 6:7 त्या शिवाय तुम्ही मागतना अनभवार्थ्यांबरी जायते बडबड नाकात यथेष्ट मनमनून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हूण ते चिंतात कोणा बरी मागणी करूंक नजो अनभवार्थ्या बरी अनभवार्थी कितें करतात न्ही थोड्यांनी जोर म्हणलें लागले देव आयकता म्हणलेल्या बरी न्ही तुमी युट्यूबार एक प्रिचरांनी बोब घालची पळयल्यार तांणी चिंचे घट्ट उलयल्या लक्षान देव आयकता म्हणून पूण जुदेवांतय हो मनोभाव आसलो जुदेवांची एक रिवाज आसली घट्ट उलयल्यार मात्र देव आयकता म्हणून जुदेव चिंताले अशें पूण गरज आसा की घट्ट उलोवची आतां तुमी पळया थोड्या सभांत आतां जायते सभा आसात जमती आसात आवाज आसा पूण आत्मो ना आवाज आसा पूण आत्मो ह्या संवसारांत कितें म्हणटा सिंगर जायते आसात वर्शिपर नात सिंगर म्हळ्यार समजता मू ताळो आसले जायते आसात वर्शिपर म्हळ्यार कोण खरें सरस्वराचें आराधन करतले नात सरस्वरा कोण जाय सिंगर जाय की वर्शिपर जाय काळजान तावन ताचें आराधन करतले ताच्या भिरांतीन जी येतले देवाक जायची देखून आमी चड बडा करची गरज बडा म्हळ्यार तुमी जाणात गी कन्नड बायबलांत बरयलां ಹೇಳಿದ್ದನ್ನೇ पुना पुना ಹೇಳುವ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇಲ್ಲ म्हणटात ಹೇಳಿದ್ದನ್ನೇ पुना पुना आमी खंय म्हणटा थोडे बेजार करिनाकात आमी तेर्स म्हणटा न्ही गी नमान मरिये संता मरिये नमान मरिये संता मरिये नमान म्हणलेंच म्हणटा गी म्हणना एका म्हणटात बडा म्हळ्यार हें बडा न्ही तुमी म्हणलेंच म्हणटात पळया आज आयलो सोम्या विजा दी फाल्यां परतून येवन सोम्या विजा दी परवां परतून सोम्या विजा दी हाका म्हणटात बडा मागल्यांत तूं मागताय सांगल्यांत तूं सांगताय तें कितें जावन आसा थोड्यांची मागणी तुमी पळयल्यात की बाय पडटा कितले दीस ती मागोवन दीत तें बदलाना आनी खंय वचोन दीत काजारा घरा मरणा घरा या रोसाच्या घरा एकच मागणें कांय बदलावणी ना
ताका म्हणटात बडा बडा. कितें म्हणटात ताका? बडा बडा. मोगाळ भावा भयणीनो पळया, तुमी आतां मागोन आसात काय म्हणे, आयकोन आसात वय मू. आयकताना सगळीं देव कामां करता की करिना? आयकल्यार पुरो. चड आमी उलोवची सांगची गरज ना म्हणटा देव. देवाक सगळें कळीत आसा की ना? मुखेली वळ म्हणटा ताका सगळें कळीत आसा खंय. तुम्ही तांचे बरी करिनाकात. तुमी तांचे बरी करिनाकात, भावार्थी म्हणचे अशें करिनाकात. कित्याक आपणा लागीं मागचे आदींच खंयच्या वस्तूची तुमकां गरज आसा ते तुमचो बाप जाणा. तुवें आतां बसोन घेवन सोम्या म्हजी BP उणें कर म्हण सांगची गरज ना. तुका कितली BP आसा ताका कळीत आसा की ना? सोम्या शुगर हाय जाला इल्ली डावन कर म्हणची गरज ना. आनी या हळे त्या भावाक कॅन्सर खंय, त्या भयणीक कॅन्सर खंय, सोम्या म्हज्या भितर खंय आसता दाखोवन दी म्हण सांगची गरज ताका कळीत आसा की ना? कोणी एक्सिडेंट जावन मेलो या मेली, तुवें भिवची गरज ना. सोम्या म्हजी खंय म्हणी गाडी लागात म्हणून, तुजी लागताय लागना ताका कळीत आसा की ना? आमी कांय सांगची गरज ना खंय मोगाळ बाबा भयण्यानो. ताका सगळें कळीत आसा म्हणटा. सगळें कळीत आसा ताका. तुमी जेजू क्रिस्ताक पळयलां जाल्यार न्ही, जेजू क्रिस्त सुवार्ता परगट करतलो वय मू. तो परगट करतना एक दिसा साब्बाताच्या दिसा एक गडेन तो सुवार्ता परगट करतना एक आंकुडलेला हाताचो आसलो वय मू. उतार दिता दितना ताणें सांगलें, ऐ तुजो हात सिधा सोड म्हटलें वय मू. ताका कोणें सांगलें येवन, सोम्या ताजो हात वांकडो तो सारको करूंक जायना म्हण कोणें सांगलें घेवन. सोम्या कळीत आसा की ना? ताका कळीत आसा की ना? कोणें सांगची गरज आसा की? एकलो 30 आनी 8 वर्सां पर्यंत बेसायदा तळ्या लागीं बसलो वय मू. कोणें म्हणे सोम्या घेवन सांगलें गी. सोम्या 38 वर्सां जालीं ताका. सांगलां गी कोणें म्हणे येवन. जेजून वचून ताका कितें म्हटलें? तुका उदकांत देंवयतली कोणी? ताका कळीत आसा कितले वर्सां तावन बसून आसा. 38 वर्सां तावन तो थंय बसून आसा म्हण सोम्याक कळीत आसा. आनी तूंय हांगा भावार्थ नासतना कितले वर्सां बसून आसा ताका कळीत आसा. तूं भावार्थ नासतना कितले वर्सां हांगा बसून आसा कोणाक कळीत आसा? तुका कितलो भावार्थ आसा तें ताका कळीत आसा की ना? सोम्या हांव आयकता मात्र हांव जियेता म्हण सांगून म्हजी गरज आसा की? ताका सगळें कळीत आसा. हर एक तो भुमी वयले भुमीच्या पंदल्या सगळें देवाक कळीत आसा की ना? कितल्या फावटी तुमी आयकलां सरस्वराच्या नदरे मुखल्या लिपोवन कांय उरोवंक साकोंक ना. सगळें ताका कळीत आसा. देखून हांगा आयिल्ल्या वेळार आमी खाली आयकोवचें काम केल्यार पुरो. खंयचें काम करीची? आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पुता, आयका तुमी देवा बापा, सर्गींत हांव तो उलयला. आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पुता, आयका तुमी देवा बापा, सर्गींत हांव तो उलयला. आमी आयकल्यार पुरो, आयकोवचें काम केल्यार पुरो म्हणटा. उपदेशक सुबक अवस्थेवर 5 वळी 1 आनी 2 ऐका. Ecclesiastes 6 chapter 5 verse 1 आनी 2 वास. उलोवंक दरवड करिनाका. उलोवंक दरवड करिनाका. देवा मुखार चिती नासतना बसवण्यो करिनाका. कित्याक देव सर्गार आसा आनी तूं पृथ्वेर आसाय. देखून तुजी उतरां थोडींच जावं. कितें करूं नजो उलोवंक? पळया 2 संगती जाणां जाया तुमी. तुमी हांगा खाली आयकूंक घेवची. कितें करूंक घेवची? उलोवंक कितलें उलोवंक आसल्यार देवा लागीं उलया तुमच्या घरा भितर. खंयसर घरा वसा, रूम बंद करा, एका रुमा भितर वसा, सगळी रात सगळो दीस जायला तुमी देवा लागीं उलया. कांय अडकळ आसा गी? कांय प्रॉब्लेम आसा गी? कांय ना. देखून हांगा येवन आमी उलोवचें न्ही. उलयतना आमच्या घरा भितर वस, रूम बंद कर, कितलें देवाक महिमा दिवंक आसा, उलोवंक आसा, अर्गां दिवंक आसा, वगलाप दिवंक आसा, मागोवंक आसा तें माग. पूण हांगा देवाचे उतर म्हणटा आमी सभेंत येता, जमतींत येता, त्या वेळा आमी देवाचे उतर कितें करीचें? आमी आयकोंक जाय. आयकाचें मोगाळ बाबा भयण्यानो. हांगा तुमी जाणात कोण उलयतात? शिकोणदार मात्र उलयतात वय मू. ह्या भावार्थाची साख दितली उलयतात वय मू. तांणी उलोवंक जाय की नाका? आतां हांवें उलोवंक जाय की नाका? उलोवंक जाय वय मू. तुमी कितें करूंक जाय? आयकोंक जाय. मागीर आमचे भाव फादर जेरी उलयतना हांव आयकता गे आयकना? मोगाळ बाबा भयण्यानो, कितलें मागणें करूंक आसल्यार करा. खंय करा? आपल्या घरांत करा. उलया देवा लागीं. रातीक करा, दिसाक करा, दनपारां करा, 1 वार करा, 2 वार करा, 5 वरां करा. कितलीं वरां, कितलो वेळ जाल्यार तुवें आनी मागणें करूंक जाता की जायना? जाता. आमच्या घरा आसतना आमी देवा लागीं उलोवचें आनी जमतींत येतना आमी देवाक आयकोवचें. हांगा आमी कितें करचें? आयकोवचें. आनी आयकल्लें कितलें जाता तितल्या बऱ्यान, कितलें जाता तितल्या सुडसुड्यान, सूक्ष्मकायेन आमी आयकोवचें. आनी घरा आमी देवा लागीं उलोवचें वेळ आसतना. कितलो वेळ तुका जाय उलय.
कितलो वेळ तूं मागणें कर. जिजूनचं सांगलांगी सांगो ना, तुज्या कुडा भितर वच, दार बंद कर आनी तुज्या सगळींच्या बापा लागीं उलय, मागणें कर, माग, सांग तुजे प्रॉब्लेम कितले आसात. तुजे खातीर मात न्हय, आमी हेरां खातीर मागूंक जाता की जायना, हेरां खातीर आमी मागया. तुमी हर एकली हांसतावन एक मागणें सुरू करा. संवसारांत कितले जमती पिरगजी आसात पळय, ते लोक भरोन ओमतो दी सोम्या म्हणा, हांगा लोक भरोन ओमतलो पळय. आमी मागायचे कोणा खातीर? हेरां खातीर. हेर सर्व सभांनी लोक येवं दी म्हणटाना देव आमकां लोक धाडटा की धाडिना? धाडटा. हेरांच्या घरा तूं आशिर्वाद मागतना तुज्या घरा आशिर्वाद आसा की ना? एक पिडेस्ताक तूं भलायकी मागतना ती भलायकी घेवन तुका येता की येना? येता की येना? देखून देवाक सगळें कळीत आसा की ना? कळीत आसा की ना? आमी सांगची गरज आसा की? जुवांव 54 2:25 ओळ, जॉन चॅप्टर 2:25 सांगची गरजच ना खंय पळया. मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा तें तो बरो जन आसलो जाल्ल्यान खंयच्याय मनशा विशयांत ताका रुजवात गरज नातली. हाज्या पयलें बाबा स्टॅनीन एक पटी सांगलें, तुमी आयकलां जावंक पुरो, हांवें आयकल्लें. थंय दिवायनांत फादर जेरी थंय तांणी वस्ती तरी केल्ल्या वेळार ताणें पुरा पथकांची लिस्ट बरयली न्ही. लिस्ट बरोवन पाद्र्याबाग दिताना पुरा बरोवन आतां म्हटलें ताणें. पुरा बाकी आसली खंय? ती बाकी आसली कोणाक कळीत आसात? हां, ताका कळीत आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो. तुवें बरोवन हाडलेलें सोड, तोंडांत आसलें सोड, उपरांत आयकल्लें सोड, अंतस्करणांत आसलें बरें कोणाक कळीत आसा? देवाक कळीत आसा. देखून आमी बडा कर सांगची गरज आसा की? सोम्या म्हाका विजा जाय, सोम्या म्हाका काम जाय, म्हजें रीण फारीक करूंक जाय. तुका म्हजी शुगर हाई आसा, कितली शुगर आसा ताका कळीत ना गी. BP कितली आसा ताका कळीत ना गी. ताका सगळ्यांक कळीत आसा. ताका कांय आमी सांगची गरज? तुवें आयकल्यार पुरो. आयकतना तो ताजी कामां करता की करना? देवाक आमी पवित्र करतना तो आमकां पवित्र करता म्हटला मोगाळ बाबा भयण्यानो. बसा, समाधानान आयका, शांतीन आयका, मन देवाच्या उतरांत दवरून तुमी आयका. देव आशिर्वाद घालता की घालिना? खंडीत घालता. आनी तुमी जाणात आमी पवित्रत्म देंवन येता. बायबलांत तुमी वाचलां, पवित्रत्म कोणाचेर देंवन येता तुमी आयकलां मू? चीत दिवन कोण देवाचे उतर आयकता आनी सत मानता तांचेर कोण देंवन येता? तांचेर पवित्रत्म देंवन येता. आजकाल पळया, जायते सभांनी जमातांनी तुमी पळयल्यार पवित्रत्म्याक आपयतात वय मू. आतां येतलो, आतां देंवन येतलो, आतां तुमकां अभिशेक करतलो, आतां तयार जाया, आतां रेडी जाया म्हणटात. गरज आसा की? तुमी खालतेपणान शांतपणान तुमी बसून आयकतना देवाचो पवित्रत्मा तुजेर आनी म्हजेर देंवन येता की येना? मोगाळ बाबा भयण्यानो, तुजेर आनी म्हजेर शांतपणान देंवन येता. खाली सोम्याक महिमा दिल्यार पुरो, सरेस्पराक महिमा दिल्यार पुरो, त्रिएक देवाक आमी महिमा दिल्यार पुरो, देंवन येता की येना? तेज्या देण्यानी आमकां भरता की बरी ना? किर्तनाचो बूक वाचर 115 वळी 1 ते 3 आयका. Psalm 115 वर्स 1 to 3 देवाक महिमा दिताना आमचे थंय देवाचें येणें जाता. आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय, बघा तुज्या नांवाक फावो कर महिमा. आमी म्हणटा न्ही, आमी महिमा देवया, देवाक महिमा देवया, रास करता सर्गा राजा, ताची स्तुती करया, आमी स्तुती करया, बसला तो. हां, तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासत तुमचो देव खंय आसा अशें राष्ट्रांनी कित्याक म्हणचें? आमचो देव सरकार आसा, आपणाक जाय तें सगळें तो करता. पळय, पोरना सल्ल्यांत आमी वाचल्यार आमचो देव सरकार आसा वय मू. आतां आमचो देव खंय आसा? आमच्या काळजांत आसा. आमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो खंय आसा? आमी म्हणटा न्ही, जेजू आयला म्हज्या काळजान, आयला म्हज्या काळजान, हांव संतोसता. जेजू रावला म्हज्या मनांत, रावला म्हज्या मनांत, हांव उल्हासता. दाविदराच्या काळार ताणें म्हणलां न्ही की खंय तावन येता? पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता म्हणला वय मू. आतां आमी वचोन पर्वतांचेर दोळे उबारचे म्हण आसा की ना? आतां अन्य जातीचो लोक मात्र पर्वतांचेर वचोन दोळे उबारता वय मू. थंय आयस जावन आयलो, थंय पातर जावन आयलो आनी कितें जालो म्हणून. आमी आतां पर्वतांचेर वेची गरज? जेजून आमकां कितलें लागीं करून दिलां आपल्या. देव आमच्या काळजांत, देव आमच्या मनांत, देव आमच्या अंतस्करणांत, आमच्या लागींच. देवाचें पिडार आमचें थंयच. देखून त्या देवाक महिमा दितना, त्या देवाक आमी स्तुती करतना, ताका आमी उंच उबारतना, ताका पवित्र करतना मोगाळ भावा भयणीनो, तो देव आमचे थंय आसा की ना? आमचे थंय जी येता की ना? खंयसर पर्वतार आमी सोदून वयची गरज ना. ह्या सरकार आसा तो म्हाका मेळटा की मेळना म्हणटा आमी खंत करची गरज
ना नितळ मन खंय आसा थंय देव आसा ताजे बिडार आसा. मागीर आतां पाटी वच मातेवाचो वांजेल अवस्वल 10वी ओळ वास 10 कितें म्हणटा. मॅथ्यू 6:10 आयका. पवित्र जावं तुझें नांव, आं. तुझें राज येवं, तुजी खुशी जावं. पवित्र जावं तुजें नांव आनी तुजें राज. कोणाचें राज ह्या संवसारांत तुवें आनी हांवें हाडोवंक आसा. बापाचें राज आमी खंय हाडोवंक आसा. आतां खंय आसा सर्गार आसा वय मू ह्या संवसारांत मोगाळ भावपणी हें राज येवच्या खातीर तुवें आनी हांवें मागाचें म्हणटा. जेजून सांगलें हें राज येवच्या खातीर मागा म्हटलां. खंयचें राज. देवाचें राज खंय येवंक आसा. आतां हांगा कोणाचें राज चलता. पयलो सयत तुजें चला न्हय. तुज्या घरा तुजें राज वय मू. तुज्या सभेन तुजें राज वय मू. तुज्या पिरगजेन तुजें राज काय न्ही. आतां पळया खंयच्या एक तुमी जमतींत वसा त्या पास्टराचें राज. पिरगजींत वसा ह्या जगाचें राज. कर्नाटकांत वसा सिद्धरामय्याचें राज. आमच्या इंडिया देशांत मोदीचें राज. आनी आमी कांय उणेंगी. आमी सांगल्यांत जायचें वय मू. आतां कोण उलयनात. आमचें राज उणें आसा गी. हांवें सांगल्लें जायची. देखून मोगाळ भावा भयणीनो आमी आमचें राज पयलें कितें करीचें. आमचें राज बंद करीचें. आमचें राज सोडीचें. नाजाल्यार आमकां ताजें राज मागोवंक जायना. हर एका कडेन आमी आमचें राज करता. पळय म्हाका त्या कंपनींत काम जायचें हांव त्याच कंपनींत जायचें दुसरे कडेन नाका. म्हाका दुबय वयची विजा ना दुबयच वसाची. दुसऱ्या गांवची हांव वसाना. दुबयच वसा थंयच म्हजें राज बांदिची. अशें आमी कितल्या कडेन हट करता पळया. कोणी एकलो सांगता देवाचो मनीस तुका तें नाका भावा. ना म्हाका तेंच जायची. अळे तो चेडो तुका नाका सोड. ना म्हाका तेजे लगीन जायची. तूं कोण सांगू. खंय गेल्या रे आमचेंच राज. आमी हें पयलें सोडीचें म्हणटा. तूं आमच्या बापा मागणें म्हणटाना तुजें राज कितें करीचें तुवें. हें पयलें सोडीचें. आमी जायती सोडूंक तयार ना. तुजें राज सोड ना ताजें राज येवंक तुज्या जिणयेंत तुज्या कुटुंबांत तुज्या सभेंत जमतींत मागताय जाल्यार मोगाळ भावा भयणानो कित्याक आज तुमी बरें जाणात ह्या संवसारांत कोणाचें राज आसा म्हणून वय मू. कोणाचें राज चलता म्हणून. पळय आतां बेंगलोरांत कितें बरें जावन आसा पळय संवसारी राजा खातीर. ताका वो चोर करता ताका वो चोर करता ताका वो तो चोर करता. पळोवन गेल्यार पुरा चोरूच. कोणी सारको ना. आतां ते पब्लिकाक बरें करच्या जाग्यार आसले मनीस आपणाच्या राजा खातीर एकलो ताका चोर एकलोच ताका चोर पुरा चोरूच. तुमी पळोवन आसात मग खबरो न्यूसा. कित्या खातीर म्हजें राज जायची. हांवें बसाचें. हांवें सांगल्या बरें आयकाचें. ह्या खातीर संवसारांत लढाय झगडें झुजां. थंय पळया तिशीन इज्रायल लेबनान इराण इराक कितें जावन आसा. कित्या खातीर हें पुरा. तो नेतन्याहू म्हणटा म्हजें राज. इराक म्हणटा म्हजें राज. लेबनान म्हणटा हांवें सांगल्या बरी आसा जी. अमेरिका म्हणटा हांवें सांगल्या बरी आसा जी. पुरा आपणाच्या राजा खातीर मोगाळ भाव भयणीनो ह्या संवसारांत कितें बरें जावन आसा पळया. देखून तुवें आनी हांवें एका मनाची जावन कोणाच्या राजा खातीर मागाची. देवाचें राज खंय आसा थंय शांती आसा गी ना. संतोष आसा गी ना. समाधान आसा गी ना. मनशाच्या राजांत शांती समाधान संतोष आसा गी ना. जायतो लोक आतां बरें आसा. आतां कांय 5 वर्सां तोंदरे ना म्हणटले आतां तोंदऱ्यांत पडल्यान परतून. कित्याक ह्या राजांत आमकां शांती. ह्या राजांत आमकां समाधान. ह्या राजांत आमकां संतोष. तें राज तुजे आनी म्हजे भितर येतना आमचे ते येतना निजा की आज जमतीन जर देवाचें राज आयलें तर समाधान आसा गी ना. सगळ्यांची मनां एक जालीं तर समाधान आसा गी ना. शांती आसा गी ना. खंडीत आसा. देखून आज तुजे आनी म्हजे मागणें देवाचें राज येवं दी. देवाची खुशी हांगासर जावं दी. कित्याक हर एक मनीस आपली खुशी करची येते आसा. हर एक मनीस कितें करता आपली खुशी. थोड्यांक तुमी पळया एक वस्त हांगाची काण थंय दवरला राडाय झगड्या मारामारी सुरू जाली. ती थंयचो काण दवरी पयलें. कित्याक ताजे कुशेन चलाची. हर एकल्यानी एक कुटुंबांत ताज्या कुशेन चलोवंक. सभेंत ताज्या कुशेन चलाची. पिरगजेन ताजी खुशी. राज्यांत ताजी खुशी. आमी खालती जातना सगळीं मेळून कोणाची खुशी करता. बापाची एकल्याची मात्र आमी खुशी करता. मोगाळ भाव देवाची मात्र आमी खुशी करता. पवित्र आत्म्याची खुशी करता. त्रिएक देवाची खुशी करता. देखून आज आमी तेंच म्हाका जायची वच्च म्हाका जायची तें काम जायची वो गांव जायची आमची आमी खुशी करनासा.
ही आमी कितें करूंक आसा आमची खुशी करची सोम्या तुजी खुशी जावं जॅकोबान बरें बरयलां न्ही गी जेजूच्या शिसान जॅकोबान बरें बरयलां गी बरोवना प्रत्येक जावं ग्रेस्तांक ताणें बरयलां न्ही गी सोम्या तुजी खुशी वय जाल्यार आयचो दीस म्हाका मेळटलो तुजी खुशी वय जाल्यार हांव जियेतलो तुजी खुशी वय जाल्यार म्हाका सगळें बरें जातलें बदलाक आमी आमचेच खुशेन जियोंक नजो म्हणटा देखून आमची खुशी न्ही कोणाची खुशी जायची देवाची खुशी जायची आमच्या जिणयेंत आमच्या कुटुंबांत आमच्या सभेंत आमच्या जमतींत आमी सगळ्यांनी मेळोन ताका आयकतना ताची खुशी जाता की जायना ताची खुशी जाता मोगाळ भाव भयणीनो ताका महिमा जाता आनी आतां कोणाचें राज चलता ऐका 1 John chapter 5 verse 19 जायत्या बरें तुमी आयकलां हांगा कोणाचें राज चलता ह्या संवसारांत कोणाचें राज आसा 1 John chapter 5 verse 19 सगळो संसार सैतानाचे पदवेखाल आसा सगळो संसार सैतानाच्या पदवेखाल आसा तरी आमी देवाचे म्हणून आमी जनाव खंडीत आमी देवाची खुशी करता जाल्यार आमी कोणाच्या हातांत आसा संवसाराक सोडा सैतानाकय सोडा आमी देवाची खुशी करता आमी कोणाच्या हातांत आसा आमी देवाच्या हातांत सुरक्षीत वयमू आमी भिवची गरज खंडीत ना मोगाळ बाबडीन एक सत तुमी जाणा जाया हो संवसार काबार जायना संवसाराचो अंतय जायना आमची जिणी काबार जातली एक दीस वय की न्हय ह्या संवसाराची भिरांत आमकां नाका आनी सैतानाची भिरांत आमकां नाका आमी ताची खुशी केल्यार आमची एक जिणी ह्या संवसारांत बऱ्यान काबार जातली की जायना खंडीत जाता वयमू संवसार आसा जेजू क्रिस्ताचें दुसरें येणें आसा वयमू तेज्या उपरांत 1000 वर्सां संवसार आसतलो की ना आसतलो संवसार काबार जायना पूण तुजी आनी म्हजी जिणी मोठवी ती काबार जातली ती देवाची खुशी करना आमी जियेतना परत्यान आमी देवाच्या हातांत वचून पडटा की पडना आमचें जिवीत पडटा की पडना देखून आमी कांयच भिवची गरज ना कोणाची खुशी करीची जेजून खुशी केली की करूं ना केदोळ पर्यंत जेजून खुशी केली मरणा पर्यंत वयमू खंयच्या टायमार जेजून बापाची खुशी केली लुकाचो वांजेला वस्वर 22 वोळ 40 आनी 2 40 आनी 4 आयकोवया जेजू एक कशी बापाची खुशी करता पळया मोगाळ भाव भयणानो तो एक ताजी खुशी करूंक एक कितलो कश्ट आनी दूख भोगता पळया लूक चॅप्टर 22 42 आनी 44 वाच बापा तुजी खुशी जाल्यार ही काल्स म्हजे तोंड पयस कर तरी पूण म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जावं तो वळ सर्गेतान एक देवदूत ताका दिश्टी पडून धैर्य दिवंक लागलो आतां ताचेर चड संकश्ट आयिल्लें आसता आनीक चड लालेवन तो मागतालो आनी ताचो घाम रक्ताच्या तेंब्या परी धरणीर गळोवंक सुरू जालो कितें जाल्लें ताचो घाम गळोन गळोन वचोन सगळ्या कुडींतलो घाम काबार जावन निमाणें शिरो फुटोवन ते रगत वाळोवंक सुरू जाला जाल्यार मोगाळ भावा भयण्यानो घाम रगत जाल्यार ताणें बापाची खुशी करची देवाची खुशी करची आमकां पळया आमी एक धाकलो घेवया एक ल्हानशें काम मागलें तें मेळोना आमकां बेजार जाली आमी मागणें सोडटा रेती सोडटा खंयची एक वस्त आमी मागली मेळोना आमी देवातान बेजार जावन आमी पयस सरता खंयची एक वस्त आमी मागता ती आमकां मेळना आमी आमची खुशी करून संवसाराक वेता हांगा जेजूक पळया मोगाळ बाबा भयणानो ताजे घाम सुकलो घाम आसल्यार रगत जाल्यार रगत वाळोवंक सुरू जाल्यार ताणें देवाची खुशी करची सोडूंक ना खंय बायबलांत जायते मनीस भावार्थी मनीस नितीमंत मनीस आसात वयमू अब्राहम आसा इजाक आसा जाकोब आसा जॉब आसा हांकां पुरा देवसारान हाडलां की हाडूं ना कश्ट हाडलात की हाडूं ना दगदणी आनी हाडलां की हाडूं ना पूण मोगाळ भावा भयणां सरेस्पराची खुशी कर ताणें साक्ष दिला की दिवं ना पळया आज आमकां आमी देवाची खुशी करूंक नजो म्हण जायत्या रितीन आमकां संवसार भर घालूंक पुरो जाल्यार आमी जेजू क्रिस्ताची देख घेतना खंयचेय कश्ट दूख विघ्नान वर आमकां देवातान पयस करूंक साध्य ना तुजो रगत घाम जाल्यार ताणें सोडूंक ना एक देवाची खुशी करची देवाक महिमा दिवची आनी देवाक पवित्र करची इतली आशा त्या जेजू थंय इतलो बापाचो मोग जेजूच्या काळजांत ही ल्हानशी पिडा ही दुबळीकाय ही दगदणी तुका म्हाका देवातान पयस करूंक शकता की ना कोणी सकाना जेजूक कोणी बापाच्या मोगांतान पयस करूंक सकोना ताजी कूडच सकोंक ना मोगाळ बाबा भयणानो निमाणे आमकां कूड म्हणी ती पिडे वरवीं कश्टा वरवीं आमकां देवातान पयस करता जावंक पुरो जेजूक कूड वरेकी पयस करूंक सकोना घाम कितें जालो
रगत जाला रे ताणें बापाची खुशी करची, देवाची खुशी करची सोडून दिवं ना. त्याच प्रमाणे आज तुका आनी म्हाका संवसारांत कश्ट दूख विघ्न अनवरां दुस्मान आसूंक पुरो, पूण भिये नाकात. देवाची खुशी करा. आमी देवाच्या हातांत सुरक्षीत आसतले. खंडीत आमी सुरक्षीत आसतले. आमी देवाची खुशी करतना तूं आमची खुशी करता की करिना? खंडीत करता. मोगाळ बाबा भयणानो, तुजें जिवीत तुवें देवाक समर्पण दिताना तो तुका आनी म्हाका संपूर्ण समर्पीत जाता. आमी खंयच्याच खंतींत बेजारांत आमी रावची गरज ना. परत ऐका ती वळपाटी वचून परत्यान वाच बाबा. ती 9 आणि 10 आतां परत्यान वाच. मॅथ्यू 6, 9, 10 परत्यान वाच. तर तुम्ही अशे मागा, आमच्या बापा सर्गीच्या, जशे सर्गी तशे भुमी, पवित्र जावं तुझे नाव, तुझे राज येवं, तुझी खुशी जावं. आता 3 संगती जाले वय मग. पहिले बापाचें नाव पवित्र जायचे आणि बापाचे राज ह्या संवसारांत आमी हाडूंक प्रयत्न करीचे. आनी कोणाची खुशी जायची? आसता तुजी आनी म्हजी खुशी, सम्यांची खुशी कितें आसा? तेंचू जायची, तोच्चू जायची, तेंच वासाचे. हे आमी कितें करीचे? इल्ले सोण सोडीचे. आनी कोणाची खुशी? सम्या तुजी खुशी आसा जाल्यार, बापा तुजी खुशी आसा जाल्यार. आनी उपरांत ऐका, आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. कितें मागूंक शिकयलां? आमचो सगळ्यांक गोडावन दी म्हण लागी. गोडावन दी म्हणून ना वय मू. एक हप्त्याचो दी म्हण लागी, म्हयन्याचो दी म्हण लागी, वर्साचो दी म्हण लागी. दिवं ना वय मू. मागूंक सांगू ना वय मू. खाली मागूंक सांगला खंयचो? आईचो मात्र. जेजून मस्त कडेन सांगलां, फाल्यांची कंत फाल्यांक आसतली, फाल्यांची फाल्यांक पुरो. आईची कंत आजीक. फाल्यां विशयान चिंतना आयचो संतोश आमी कितें करता? हां, हे जायत्यांचे प्रॉब्लेम आज हे. तूं फाल्यां विशयान ते चिंतना आयचो संतोश कितें करताय? दखल्या खातीर LIC पॉलिसी बांदूंक आसा म्हण चिंतया. बांदूंक आसचें केदाळा येवच्या म्हयन्यान वय मू. हांगा 1 म्हयन्या पयलेंच तांदूळ इल्लो उणें, मास्ली इल्ली उणें, दूद इल्लें उणें. कित्याक? परवां कंत. त्या कंता फाटल्यान हांगा पळया, सारकी मास्ली ना, सारकें दूद ना, सारकें तांदूळ ना, ब्रेड ना. खंयचे वस्तू आमी शॉर्टकट करता. निमाणें ती LIC कोणाक मेळटा की देव रे गती. तितल्या कश्टांनी पोट मारन तुवें तो कंत बांदलाय, ती तुका खावंक मेळटाय. इस्रायल परजेक सरस्पर देव दिसपडतो ग्रास दितलो वय मू. खंय कितलो दितलो? 1 म्हयन्याचो, वर्साचो, 1 दिसाचें मन्ना दितलो वय मू. पूण तांकां कसली संवय आसली? दवरून खावची संवय, राजगलची संवय. फाल्यांची कंत. पूण फाल्यां दवरिल्लें कितें जातलें? कितले बरें कोत्ता पळय तुमकां. ते पाड पडलेले फ्रीज जेयला, कितले तुमी फाल्यांक दवरतात? पळया, आशेन फाल्यांक दवरितले, पूण फाल्यांक दवरिल्लें तांकां खावंक मेळटलें गी. एक ल्हानशें चिंता आसा, सत आसा एक. फाल्यां म्हूण तूं कितें दवरताय तें तुका खावंक मेळना, तातूंत किडी पडटात म्हणटा. देखून पोरण्या सोल्ल्यान दी तशेंच नव्या सोल्ल्यान ते जेजू क्रिस्तांनी तुका आनी म्हाका शिकयल्लें तितलेंच जावन आसा. आयचो दीस पडतो ग्रास न्ही. आमची काणी त्या ग्रेस्त मनशा बरी न्ही. लुकाच्या वांजेलान ते ग्रेस्त मनीस आसलो वय मू. तो कितें मागता? सम्या साबार वर्सांक जाय पडते हरी एक हांवें दास्तान करून दवरलां वय मू. आतां कितें म्हणटा? खा पी आनी गम्मत मार म्हणटाना देव कितें म्हणटा? पळय कितल्या बरें उडास आसा. वट्ट करून दवरतल्या देव कितें म्हणटा? आनी म्हज्या बरें आसल्यार कितें म्हणटा? कांय नातल्याक. पळय आमी पळय संवसार एंड्रो पिसो म्हणल्यार व्हडना. म्हाका ताण एक पिसो म्हणून जो म्हणजे बारीक करता म्हाका. संवसार म्हाका कितलोय सांगूं दी तूं एंड्रो पिसो जाला म्हणून दी, म्हाका कांय परवा ना. पूण एक म्हाका भिरांत आसा, ताण एक दीस म्हाका पिसो म्हणूंक सगळें सत्यानास मागीर. पुरा शिकोवणे होमा नीर नाली होमा माडी देगा आयतो म्हणटात मागीर वय मू. पयलो आसा मागीर हांवें शिकोवन दिवं नाका ना. देखून तुमी संवसार तुमकां कितें म्हणटा ती परवा करिनाकात. ताणे पिसो म्हणूंक नजो एक दीस. ते बारीक बारीक पडटले आमकां. कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचे दुसरे येणे आसा गी ना? खंडीत आसा वय मू. तुका आनी म्हाका जेजू क्रिस्त बापा समें व्हरतलो गी व्हरिना? खंडीत व्हरता वय मू. पूण कोणाक व्हरता? कोणाक व्हरता? तुमी जाणात न्ही की 10 देडयांची वापार आयकला वय मू. 10 देडयो सम्याक रावले वय मू. 10तल्यो 10 वयर गेल्यो गी. कितल्यो गेल्यो? त्या 5 तूं आसाय गी, या उरलेल्यांत आसाय. हें गरजेचें. काल शिकवण आयकल्यार पावना. ओ आज बरी बरी 10 देडयांची वापार म्हण सांगून आमी वेता. पूण 10 देडयां भितर तूं खंयच्या देडये भितर आसाय? भायर आसली की भितर आसली?
हे गरजेचें हो पारे बऱ्यो आमी आयकता काल दीस पडतो ग्रास मोगाळ भावा भयण्यानो आज आमी 100 वर्सांचे 10 वर्सांचे 20 वर्सांचे जमो दवरून हांगा येवन सोम्या दीस पडतो ग्रास दी म्हळ्यार आमी सत्य की पडकी रे पळय कितल्या व्हडले आमी पडकी रे एक एकल्या लागी इतलें आसा गी ओहो न्ही गे कितलें आसा एक एकल्या लागी जाल्यार आमच्या बापा सारकी तांणी म्हणूंक नजो आमच्या बापा मागीर फाल्यांचे परवांचे तुवें पुंजोन दवरल्या जाल्यार आमी म्हणूंक फावो आमी पडकिरत न्ही वय गिनी सांगा तुमी 10 वर्सांचे तुजे लागीं आसा आनी आमचो दीस पडतो ग्रास मागताय म्हळ्यार देव म्हणून का पिसो खंयचो कितले दिवचे हाका गी म्हणून कित्याक आनी तूं एक सत आसा तुजो आयचो दीस पडतो ग्रास म्हणटाना उरलेलें तूं पेल्याक दिता कितें न्हय हें चिंताप आसा आज म्हाका सोम्यान दिलें जाल्यार तोय बुकेंत आसा ती गरजेंत आसा तोय गरजेंत आसा म्हणून तूं इल्लें वांटून दिवंक शकताय आनी फाल्यांचे परवांचे म्हण दवरल्यार मागीर कितले वर्सांचे आमकां दवरून घेवंक आसा गी ना मागीर हे सत मोगाळ भावबडीन आयचो दीस पडतो आयची खंत म्हाका चडीत आसलें त्या भावाक इल्लें त्या भयणीक इल्लें देखून आयची खंत आजीक पुरो फाल्यांची खंत फाल्यांक आसा म्हणला सोम्यान हेच भरवशान भावडटात आमी जियोया मोगाळ बाबडीन चडीत कितें आमचे लागीं आसा जाल्यार गरजेवंताक आमी पावया आदार दिवया त्या जाल्यार देवाचें नांव पवित्र जाता की जायना देवाक महिमा जाता की जायना वांटून दिवचो मनोभाव येतना देवाच्या राज सकला आमी हाडलें की हाडूं ना देवाचे गूण आमचे जाताना कितें उणें आसा मागीर मोगाळ भावा भयण्यानो आमचे गूण देवाचे गूण जाताना कांयच उणें ना आनी मुखली वळ कितें म्हणटा पटयो मातेवाच्या वंजला जशे आमचेर चुकलेल्यांक आमी बक्षितांव तशे आमची पातकां बक्षी आमचेर चुकलेल्यांक आमी बक्षिता वय तुमी हें मागणें म्हणटात आमचेर चुकलेल्यांक आमी बक्षिता म्हणटा बक्षिलांगी कितलीं वर्सां जावन आमी मागणें म्हणटा वय आमचेर चुकलेल्यांक आमी बक्षिलां खाली म्हणटात गी हें केलां तुमी खाली म्हणून कांय फायदो जायना एपडे कुशीन बसलोचे मुस्कार पळय कोणी रागार आसले आसात गी कोणी तिशीन सांगिल्ले आसात गी खाली हे मागणें म्हणल्यार चुकलेल्यांक हांव बक्षिता म्हणल्यार मोगाळ बाबडो पयलें बक्षून मागीर तुवें आनी हांवें हें सांगाचें हें सांगतना एकल्याचेर तुका राग द्वेश आसूंक नजो आसल्यार आमी पडकी रे आसल्यार आमी कोण खंडीत पडकी रे आमी सत्यांत नांव देखून एक दीस आमच्या बापा म्हणना जाल्यार होडना ह्या एक हप्तो तुमी म्हणनाकात पुरो पयलें पुरो सारकें करून घेया फोन करना ह्या बॉक्साण्या मागोवन मागीर कितें म्हणा ती कितली महिमा जायत देवाक कोणाचेर तुका द्वेश ना राग ना कांय नासतना 1 म्हयन्या उपरांत जाल्यार हे मागणें म्हणटाना बापा कितली महिमा जायत तेज्या बदलाक आमी बक्षिनासतना द्वेश दवरून चुकलेल्याक हांव बक्षिता म्हण देवाक पटी मारूंक जाता गी आमी ताका पटोवंक खंडीत जायना मोगाळ भाव भयणीनो खंडीत आमी पटोवंक जायना आनी असो जाल्यार मागणात आमी देवाक महिमा जायना मात्र न्ही आनी एक मागणें आमकां मागोवंक सांगला मुखार कितें आमकां ताळणेंत वरिनाका देव आमकां ताळण्यांत व्हरता गी खंडीत वरिना बदलाक आमचेर ताळणी येतना देव आमकां राखता वय तर हांगा कित्याक अशें बरयलां आमकां ताळण्यांत वरिनाका म्हणून देव आमकां वरिना खंडीत देव आमकां वरिना देव आमकां ताळण्यांत वरिना देव आमकां ताळणी हाडिना देव आमकां ताळणी हाडटा गी खंडीत हाडिना देव बदलाक ताळणी आमकां कोण हाडटा ऐका जाकोबाचे पत्र वाचवर 1 वळ 13 वाच जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 13 वाच कोणी मनशान आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळणेंत घालता म्हूण म्हणा न्हय पळया देव म्हाका ताळण्यांत घालता म्हणा न्हय कित्याक देवाक वायटाची ताळणी येना देवाक वायटाची ताळणी येना आनी तो कोणाकच ताळणी हाडिना आनी कोणाकच तो ताळणी हाडिना तर आमकां ताळणी येवंक देव कारण गी कोण कारण आमीच न्ही गी आमचे न्ही गी आशा वरवीं कारण कितें दोळे वय पळया तुमी बायबलांत वाचला मैजे विशयांत वय मैजेक 120 वर्सां जाता वरेक ताच्या कुडीचें बोळ उणें जावना तेजें त्राण उणें जावना आनी ताच्या दोळ्यांची दिश्टी उणें जावना वय पूण आतां पळया न्ही गी मनीस कसो आसा न्ही गी हांवें जिंचे काय मैजेच्या काळार वॉट्सॅप नासलें फेसबूक नासलो हें बरें आसलें गी ना कांय ना न्ही गी खंयचेंय ताका वायट पळोवंक मेळोना
वॉट्सअप ना, फेसबूक ना, लॅपटॉप ना, कंप्युटर ना. आतां पळय आनी आतां शिकचीं भुरगीं जाल्यार या काम करची पुरो ऑनलायन काम वय मू 12 वरां दिसाची सोड ना, राती कितें कंप्युटर पळयचे वय मू, लॅपटॉप पळयची, ऑनलायन ड्युटी पळोवन पळोवन दोळे उरतात गी, खंडीत उरनात. आनी पळयता पळयतना आशा वय की न्हय. पळया, देव आमकां ताळणी हाडिना, आमचे ओडणे आमकां कितें करतात, ताळणे हाडटात. आशा पळयची, पळोवंक नजो म्हण देवान सांगलां गी, पळोवंक नजो म्हण देवान सांगो ना, पळोवंकूच आसा पूण आशा करूंक ना म्हणटा. ओ पळयल्ल्या तक्षण ओ देवा तुवें ताका तें दिलाय, देवाक अर्गा म्हणाजी, पूण देवा तें म्हज्या लागीं ना अशें चिंताप तुका येवंक नजो. केदाळारी तें म्हज्या लागीं ना, ताका मात दिलाय म्हणटना कितें जालें, आशा उपजाली वय मू. पूण तुवें ताका तें दिलाय म्हणून आमी देवाक अर्गां दितना आमकां ओडणी ना, ताळणी ना, आसा गी, खंडीत ना. आनी मुखार वाच 14वी ओळ मुखार. बगार हर एक व्यक्तीक आपल्योच ओडण्यो ताळण्यो हाडतात. पण देव ताळणी हाडिना, या देव आमकां वायटा करिना, आमच्यो ओडण्यो ताळण्यो आमकां वायटा करतात. ताका बुलयतात. आमकां कोण बुलयतात, ताळण्यो आमकां आशा, ह्या ओडणी आमकां बुलयता. बुलयता म्हणटना देवातून आमकां कितें करता, पयस करता आनी ह्या संवसाराक आमकां लागीं करता. देखून मोगाळ बाब, जर देवातून आमकां कितें कश्ट येतात जाल्यार कितले सोसूंक जाता पळय तितले मात्र दिता खंय देव. चिंता देवातावन आतां एकल्याची भावार्थाची परीक्षा जावंक आसा जाल्यार जॉबाक कश्ट दिले वय मू, ताच्या भावार्थाची परीक्षा जाली वय मू, दिल्लें कितेंय ताका सोसूंक जालें गी जावं ना. ताजे केसोळे जावं दी न्ही गे, ह्या बायलेन शिराप घाल्लोय ताका आयकूंक जालें गी जावं ना, केसोळे सोसूंक जालें गी जावं ना, ह्या भुरग्यांचें ह्या मनजातीचें कुटुंबाचें सगळें दूख ताका सोसूंक जालें गी जावं ना. देव आतावन येवचें जाल्यार सोसूंक जावचें तितलें मात्र दिता खंय. ना जाल्यार तो एक फुडें आमी बारी बिरमत पावता न्ही, ल्हानशा भुरग्यांक देणट्या भुरग्यांक कॅन्सर जाता वय मू. आमी चिंता देदेशा भुरग्यांक कॅन्सर जालां तें कशें सोसीत गे म्हणून. मोगाळ भावा भयणीनो, तें सोंसची कृपा देव दिता गे दिना, त्या भुरग्याक नेणट्या भुरग्याक दिता. ते किमो कशें ताणें सोसून घेवची ती कृपाय तो दिता, खंडीत दिता. देवाचें उतरच म्हणटा, तूं देवाच्या मोगांत आसाय जाल्यार तुका कितें येता पळय तें सोसूंक जावचें तितलें मात्र येता म्हणटा. ताच्या परस चड सोसूंक जायना जाल्यार केन्नाय तुका आनी म्हाका खंडीत येना. ऐका 1 कोरिंथियन्स 10:13 ऐका, कितलें सोसूंक जाता तितलें मात्र दिता म्हणटा देव. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र 10:13 वेळ आमी आयकुया. मनशाच्यान जैत व्हरूंक जायना तसली ताळणी तुमकां येदोळ येवंक ना. पळया, मनशाच्यान जैत व्हरूंक जायना तसली ताळणी येदोळ तुमकां येवंक ना. देव विश्वासी तो आमकां तांकी वरती ताळणी येवंक सोडिसो ना. पळया, तांकी वरती ताळणी कश्ट या पिडा येवंक तो सोडिना. ताळणी आयलेल्या वेळार तिचेर जैत व्हरूंक उपाय आनी तीर रावोंक तो घटाय दितलो. पळया, तो ताळणी हाडिना. बगार ताळणी आयिल्ल्या वेळार घट रावोंक वय मू. खंय घट रावचे आमी, भावार्थांत घट रावोंक, ताजें उतार दिवन ताजी वळख दिवन तो तुका आनी म्हाका भावार्थांत घट करता गी करिना, घट करता मोगाळ भावा भयणीनो. एका वेळार आमी संवसाराची जावन आसल्या वय मू. आज देवाचें उतर आयकून ह्या भावार्थांत घट जावन आमी देवाक लागीं सरल्या वय मू. देव हें काम करता. देवाक आमी महिमा दितना, ताजी स्तुती करतना, ताजें नांव आमी उंच उबारतना तो आमकां कितें करता, घट करता. आनी कसलेय कश्ट दूख विघ्नान वारा येवं दिता, ती सोंसची कृपा आमकां तो दिता, बळ आमकां तो दिता, धैर्य आमकां तो दिता. सोड घालना देव केदाळारी. आमी जायत्या पटी सगळें बायबल सांगता देव विश्वासी म्हणटा वय मू. तो विश्वासी आनी हें तो करतलोच म्हणटा. ताज्या भुरग्यांक ताका विश्वासी रावल्यांक केन्नाय तो सोडून घालिना. आनी जर तुजी एक आशा आसता हांव देवाचें नांव पवित्र करता, ताजी खुशी हांव करता म्हणटाना तो आणखी तुका घट करता. जेन्ना आमी देवाची खुशी करता म्हण एक आजनाक दिता पळया, एक तूं जावंक पुरो एक शर्त करता, आसतना हांव देवाची खुशी करतलो म्हण तूं चिंताय जाल्यार तुका तो आत्म्याचो सांगात दिता. कोणाचो सांगात दिता? पवित्र आत्म्याचो सांगात दिता. मात देवदूतांचोय तुका सांगात दिता. तुमी बायबलांत पळया, जेजू सैतान देवसार ताका नाडूंक येतलो वय मू, पूण देव ताच्या आत्म्याची सकत दितलो. मात न्ही, देवदूतांचो आधारय दितलो की ना. त्याच प्रमाणे तुका आनी म्हाका देवाची खुशी करता म्हण तुवें चिंतल्यार पुरो देवाच्या आत्म्याचोय आदार तुका, देवदूतांचोय आदार तुका आनी म्हाका. आमी म्हणटा न्ही, धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमोजें धांवडय, धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमोजें धांवडय, बुजोवच्या आत्म्या
कंत मोजी उराय भुजोवच्या आत्म्या. कित्याक कश्टा विघ्नान वराच्या वेळार आमी सोम्यांचेर भरवसो दवरता जाल्यार आमी भिवची गरज. कित्याक ताका भरवसतलो सासणीक जिवीत जोडटा म्हणटा. जुवांव 44 3 15 बी वळयका. जेजू क्रिस्ताक सत मानतलो सासणीक जिवीत जोडटा म्हणटा. कश्ट विघ्नान वरां कांयच तुका आनी म्हाका करूंक शकचे नात. जॉन चॅप्टर 3:15. तो वळ ताका सत म्हणटल्या हर एकल्याक सस्नीक जिवीत लाभतले. आज तुम्ही जाणात मोगाळ बाबडीनो, मुस्लीम आसात जुदेव आसात वय मू. या मुस्लिमांक पळया जायती ग्रेस काय आसा गी ना. धरणी वयली धरणी पोंदली पुरा ग्रेस काय मुस्लिमा लागीं आसा, जुदेवा लागीं आसा. पूण तांकां सर्ग ना. कितें ना? ग्रेस काय आसा, सर्ग ना. आमच्या हिंदवांचो लोक आसा आमच्या भारतांत, तांचे लागीं ग्रेस काय आसा, दुडू आसा, पुरो आसा, पूण तांकां सर्ग ना. सर्ग तुका आनी आमकां मेळा जाल्यार कितें करीजी? कोणाक सत मानीजी? जेजू क्रिस्ताक सत मानतल्याक मात्र सर्ग आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो. देखून सर्वधर्म वंदे नाही. सर्वधर्म क्रिस्तान धर्म मात्र स्वर्ग राज्य के प्रवेश. हांगा आमच्या आतां धर्मांत क्रिस्तावांत तुमी पळयल्यार सर्व धर्म वंदे म्हणटात. सर्व धर्म वंदे न्हय, क्रिस्तान धर्म मात्र स्वर्ग राज्यದಲ್ಲಿ ಸೇರುವುದು. भवडती लोकांक मात्र आनी ताजेर विश्वास दवरलेल्यांक मात्र सर्ग. जावं बरो संवसारी रितीन तांकां सगळें आसा, पूण आमी ताज्या परस वर्ती वैगी न्हय. आमच्या बापा त्या सर्गींच्या राज्यांत तुका आनी म्हाका एक निवास आसा, एक जागो आसा. जेजू क्रिस्तान तुका आनी म्हाका हें दाखोवन दिलां. हेंचो सत आमी धैर्यान आयकून घेवया आनी की जियेवया आनी ताका महिमा दिवया. खंडीत तो ताज्या राज्यांत आमकां व्हरून पावयतलो. हेंच भाग आमकां फावो करून दी म्हण आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.